परत एक दीस आमकां देव बापान आमकां आसा करून दिल्लो वो एक सर्ती दीस वो वर्त दीस आनी आमच्या जिवितांतलो एक वो एक बारी एक पवित्रत्वाचो दीस म्हण आमी सांगयात मोगाच्या सांगत्या न्हू कालच्या दिसा पर्यंत आमी आयकलें आमच्या कुटुंबा जिविता विशयांत ह्या फादराबाच्या काळजांत कुटुंबा जिविता विशयांत जणवाई इतली बरोवन आसा की ती मुग्धाना कालच्या दिसा आमी अखेर करचें म्हण आसलें ते कालच्या दिसा अखेर जायनासतना आयच्या दिसाय आमी येजे पडलें आनी गोत्तू ना जर तर आज अखेर करूंक सदां आसा तशें चिंताप तशें आसा आनी अखेर म्हणी करना जाल्यार आनीकय जायते आसतले पूण आनीकय जायते आसले ते आनी उपरांत मुखार पळय आमची जिणी मुखार मुंदारसून वरच्या तसलो आमकां अवकाश मेळ्ळो देवान फावो केलो आनीक तुमचो सांगात आमचे थंय आसा आमी तुमच्या खातीर राखोनी आसतले मुखार आमच्या मुखल्या जिणयेंत आमी पळोवया पूण आयच्या दिसाचो वो आंकडो वो एपिसोड कुटुंब जिविताच्या विशयेंत आमकां तुमच्या तावन जाणवाई जोडूंक अखेरीचो वो एपिसोड तर मोगाच्या न्हू ह्या एपिसोडांत ह्या जाग बापा तावन आमी आनीकय कुटुंबा संबंदी जिविता खातीर जाय आसल्यो बऱ्यो बऱ्यो संगती आमी अपेक्षितां बऱ्यो बऱ्यो म्हण हांव कित्याक सांगता गी म्हळ्यार मस्तू वायट संगतींत आमी मेतेर जावन आसा तांतूंत तावन जर तर आमी भायर येवच्या खातीर ह्या जाग बापाच्या शिकवणे मारिफात तांच्या बऱ्या समजणे मारिफात तांच्या बऱ्या जाणवे मारिफात जर तर आमकां आधार मेळटा तर आमी तांतूंत तावन भायर येवंक आमकां साध्यता जाता आनी आमी प्रयत्न करून आमी भायर आयल्या जाल्यार आमच्या कुटुंबा जिवितांत थंय आमी प्रत्येक परत फाटी येवन कुटुंबा सांगाता एकवटोवन कुटुंबा सांगाता एक जावन जियोचो जर तो संदर्भ आमी आपणयलो जाल्यार त्या खातीर बरें आपणोवच्या खातीर खोटें सांगचें तर हे ज्यो आसा आमचें तें खोटें आमकां उगड्यापे करच्या खातीर वो ह्या जाग बाप हांगासर बसला तर आमकां सांगात दिवंक त्या खातीर हांवें तुमकां सांगलें तर मोगाच्या न्हू आतां बापाचे हाजीरपणां जमल्यात तुमी आमीय आसा तुमच्या सांगाता तुमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान येवकार म्हणटा आनी देव बरो दीस तशें आशिर्वादीत दीस तशें कृपाळ दीस बी तुमच्या खातीर जेजूच्या नांवान पवित्रात्म्या सवें आव्हान ह्या जाग बाप मागता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर ह्या जाग बापान ह्या कुटुंबा जिविता विशयांत जाणा आनी की जायतें तुमकां उलोवंक आसा आयच्या दिसा तुमी आमकां देवाच्या उतरां मारिफात वो एक कुटुंबा जिविताचो अखेरीचो वो एक एपिसोड जावन तुमी आमकां देवाच्या उतरां मारिफात आनी कितें समजणी दिवंक अपेक्षितात मोगाळ भाव भयणीनो आमी हाचे पयलें जायते इत्यर्थ करून पळयलें वय कुटुंबांत समस्या आसात आसात कुटुंबांत दुबळीकाय आसता कश्ट आसात बेजाराय आसा दूख आसा वय पूण थोडे फावटी आमी आमच्याच खरें मस्तेन वय आमच्याच सुखीन सुखीन आमच्या कुटुंबा वयर वय आमी कश्ट हाडटा कश्ट हाडटा समा आमच्याच खरें मस्तेन वय वय आमच्या केअरलेसपणान वय वय आनी हाका कारण एक कारण जावन आसा सोरो ओ
ते स्वार्थीपणाचे जीवन असल्यार तो त्या सोऱ्याक आम्ही व्यंग मारतो, सोऱ्याचे गुलाम जातो. आता थोडे म्हणतात सोरो जीवाक बोरो, पण लेखा वरतो सोरो तो जीवाक बरो नाही, पियल्यार बगार तो जीवाकी पाड आणि मोरंगी बरो, कुटुंबाकी पाड, सामाजिकी पाड आणि आमच्या वातावरणाक पाड. आता साम पावलो एपेस घरा बरयल्या पत्रांतल्या पंचव्या वस्वरांतल्या अठराव्या वाक्यात हांव तूं वास. ओके, अठरावे वाक्य. सोरो पियोन बेबदे जावचे सोडणं सोडा. सोरो पियोन बेबदे जावचे सोडणं सोडा. सोडणं सोडा. आता हाका दोन कारणात. एक सलत्या रितीन सलत्या रितीन लोकांनी सोरो पियोचो. आता कामाचे पुरासन असा, कामाचे पुरासन घरा आयले. आता मोदी किल्लो उल्लास मेळोक म्हणून जेवताना आयल्लो सोरो घेतात. ओके, ते हर एक दीस पियल्यार सारखे न्ही. समा अप्रूपशे पियल्यार व्हड न्ही. अप्रूपशे म्हळ्यार कशें पदर? दोन दीस एफटींगी, चार दीस एफटींगी. अप्रूपशे म्हणटा आसतना ताका एक आमी सांगूंक जायना तीन दिसां एफटींगी, दोन दिसां एफटींगी. पूण सद्दां सद्दां सोरो पियोवची ती एक संवय. ओके, सोडण सोडी जाय. ओके, कित्याक सद्दां कोण सोरो पियेता ताच्या लिव्हराक, ताच्या पोटाक, ताच्या अनकिटेक आणि ताच्या मोतीक जायतो मार पडता. ओके, आणि कसो सोरो पियेचे त्या विशयान हांव उलोवंक वसना. ओके, तुम्ही जाणात लिमिटान नियंत्रण आणि नियम गरजेचे सोऱ्याच्या पिवण्यात. ओके, सोरो पियोंक नजो म्हण न्ही, पियल्यार थंयसर नियंत्रण गरजेचे ते पहिले. दुसरे सामपे पावलाच्या काळार एवकरिस्तेक भेटोवणी भेटयताले. ते जाला काले करताले दराबस्त रितीन उंडो, दराबस्त रितीन वायन हाडताले. ओके, आणि थोडे हांच्या मदले जेजूचे रगत म्हणून ते कॉन्सक्रार केल्ले जाय तितले पियेताले, बेबदे जाताले. त्या देखून आतो साम पावलो आमकां सांगता आसतना तातूंत आनी एक वाचपांत हांव चिंता कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्यान की या गालादगारांक बरयल्ल्या पत्रांत की ताणें एक प्रत्येक तरान आमकां विशय सांगलां, तुमी जेजूच्या जेवणाच्या नांवार सोरो पियोवन बेबदे जावन पडटात म्हूण. ही सूख. ओके, म्हण सांगल्यार जेजूचें रगत कॉन्सक्रार केल्लें तो वायन तो पियोन पियोन बेबदे जावन पडताले. ते सारखे न्ही आसले, ते न्ही जावन सारखे न्ही. त्या देखून साम पावलो हांगा सांगता एपेस घरांक सोरो पियोन बेबदे जावचे सोडणं सोडा, ना जाल्यार तुमचे सगळे जीवनच पिड्ड्यार जायत. ताच्या बदलाक पवित्रात्म्यान बरा, ताच्या बदलाक पवित्रात्म्यान बरा म्हळ्यार सोरो पियल्यार पवित्रात्म्यान बरसो अवकाश आमकां ना म्हणून जालें. आता सोरो पियेता आसतना काल जाता अमाल जाता वय वय, तो एक दुसरो तो स्पिरीट पवित्रात्मय आमच्या अंगार येता आसतना तो एक अमाल असो अनुभव जाता. स्पिरीट वय, तो एक स्पिरीट. तुम्ही पळयला जावंक पुरो थोड्या कॅरिझमॅटिक मिटिंगा वेळार पवित्रात्म देवन आयिल्ल्यांचेर थोडे आमालाचे एक परिवर्तन या आमालाचे एक वातावरण आयिल्ले हांवें पळयलां. थोड्या करिझमॅटिक मागण्या जमतेन तशें साम पावल कितें सांगता या खोट्या स्पिरितांत बरो नामाल जावचे की सोरोप येवन बरो नामाल जावचे की पवित्रात्म तुमचेर येवन दी ताचे आमाल बरें बरें ते आमाल कित्याक ते पवित्रात्म्याचे आमाल आमकां बरेपण हाडटा. वय वय वय, आमच्या जिवितांत बरी भलायकी आमकां दिता. वय वय वय, आमचें गिन्यान उजवाडायता आमच्या जिवितांत बोळ गटाय दिता. वय, आमचें राजांव सारकें करता करता आमचे थंय मोवाळाय हाडटा. समा, आमचे थंय बुदवंतकाय हाडटा. समा, आमचे थंय दायाळाय दिता. वय, आमचे थंय उदारपण आसाशें करता. वय, मोगाचो स्पिरीत आनी भक्षणाचो स्पिरीत आमचे थंय आसा करता. ह्या देखून साम पावल सांगता कितें
सांपाल सांगता सोरो पिवन बेबदे जावचे सोण सोडा सोडा ना जाल्यार तुमचे सगळ्यां जीवनांचं पिड्ड्यार जायत जायत ताचे बदलाक पवित्रात्म्यान बरा बरा आता ताचे उपरांतले वाक्य होय ताचे मुखार 19वे वाक्य कीर्तनांनी गीतांनी आणि भक्तिक गायनांनी सगळ्या काळजान समयाची स्तुती करा कीर्तन गीता आणि भक्ती गायन गायनांनी कीर्तन गीता आणि भक्ती गायन होय ते पवित्रात्म्यान भरल्यार ते ऑटोमॅटिकली आमच्या तावन येऊक साद असा आता माझो बावा विक्टर आता तो रिटायर्ड झाला ताणे केदाळे पवित्रात्म्याची कांतारां घालून बसचे उगेत बसचे काम करताना काम करता मोंग येताना मोंग येता आता उगेत बसताना ताणे त्याच्या मोबाईल फोनाचेर जायते कांतारात ओके ती कांतारां घालून आयकोचे हांवें सांगचे काल तू सगळो दीस ही कांतारां आयकताय तो म्हणटा म्हाका मोतीक मस्त समाधान येता ही कांतारां आयकता आसतना देवाच्या उतराचेर प्रेरीत जाल्ली ही कांतारां म्हाका मस्त समाधान हाडता म्हज्या मोतीक उजवाड दिता म्हाका एक शांतपणशें म्हाका भोगता ओके तेंचे ते कीर्तना गायना भक्ती गीतां मोगाळ बाबा आमच्या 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 कुटुंबांत पळया जायतो आवाज असा जायतो आवाज असा येणे म्युझिक येणे इंटरनेट येणे मोबाईल फोन व्हॉट्सअप फेसबुक इंस्टाग्राम ट्विटर असल्या सर्व माध्यमा मुखांतर आमच्या मोतींत इतली खारंदाई असा आता आमकां आमच्या मोतीक सुशेग घेतना वो सुशेग हाडूंक साम पावल कितें सांगता कीर्तना कीर्तना कीर्तन थोड्या फावटी आमी कीर्तना वाशयेत वाशयेत थोड्या फावटी कीर्तना गायिल्ली आमी आयकवयेत आयकवयेत भक्तीक गीतां आजकाल आमी खंय सोदीचे म्हणून ना इंटरनेटारच आमी डावनलोड कर न भक्तीक गीतां आयकवयेत आनी ती आमकां आमकां सकाळींचे उठता आसतना भक्तीक गीतां एक 15 मिनटां या कारार ड्रायव्ह करताना भक्तीक गीतां घालियेत या कामाच्या वेळार मग्न जावन असल्या वेळार थंय एका रितीन बॅकग्राऊंड म्युझिक आसले बरी भक्तीक गीतां घाल्यार आमचे थंय एका तरसो उल्लास कित्याक म्हळ्यार थंय एक देवाचे उतार देवाचे उतार आनी त्या गीतांद्वारे आमी चीत दिवन ऐकल्यार आनी अर्थ समजून खाण गेल्यार थंयच आमकां पवित्रात्म्याचो अनुभव खंडितही जाता आणि मोतीचे शांतपण आमच्या थंय येता येता वय मोतीची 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 जडाय उणी जाता उणी जाता मोतीची करंदाय उणी जाता उणी जाता वय भलायकी बरी जाता वय वय आता म्हळे जायते पावटी आमच्या मोतीन इतली चिंतना आसात गे वय त्या चिंतना वरवी आमच्या थंय आमच्या थंय जडाय आमच्या थंय पुरा आसा वय वय आता हांव मिरा रोड बिगर जावन आसतना आमकां हप्त्याक 3 पावटी 4 पावटी घरा बेंजार करूंक वचूंक आसले आतां 6000 घरा बेंजार करचे तितले सुलाब्याचे काम न्ही थोड्या फावटी आमी एक एक दीस 15-20-25 घरां बेंजार करतले आतां थोडे फावटी हांवें गाले करचें आसलें आतां घरांक सांजेर विजीट करता आसतना थंय उत्तर प्रायची बायल मनशां भुरगीं गेलचीं उतर दादले मनीस भायर कामाक येतात उतर प्रायचीं आसतालीं भितर सरलें दिसारचें कशी आसाय माय कशी आसाय गे काले फादर मस्तू पूर आसन भोगता फादर मस्तू पूर आसन जाल्या फादर म्हणचे तिका हांवें जाप दिन म्हणचे पूर आसन काले सगळो दीस काम केले गे आज तुवें ना फादर काम खंय ना काम कांय करूं ना तर पूर आसन खंय तान आयली गे पूर आसन खंय तान आयली ना फादर सगळो दीस चिंतून बसचे चिंतून बसचे तर पूर आसन खंय ना आयली मोतीतावन आतां तूं सगळो दीस चिंतून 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 दुवेचे पुताचे पाटले पाटल्या जिवितांचे मुखल्या जिवितांत कितें घडटा ताचे विशीं चिंतून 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 करगोन करगोन आसल्यार आपपिंत आमच्या मोतीक पुरासण येता ते देखून साम पावल कितें सांगता तुमच्या जिवितांत हुरूप जायचे तुमच्या जिवितांत उल्लास जायचे संतोष जायचे तुमचे ते मागण्याचो मनोभाव तुम्ही वाढवंक जाय कीर्तना गायना आणि गीता आणि भक्ती गीता भक्ती गीता वय ऐकाचं आणि या काळार आमकां जायते अवकाश मेळटात आमच्या मोबाईल फोनार जाऊन दी आमच्या कंप्युटरचेर जाऊन दी या आमच्या टीव्हीचेर जाऊन दी स्मार्ट टीव्ही असतात तातूंय आमकां भक्ती कंतारां घालून ऐकवयेत आणि जाता तितले मागण्याचे वातावरण आमच्या बोवारी असा करीत
तशें मुकलें एकुणीसावें वाचलें हांवें किर्तनांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान समयाची स्तुती करा. विसावी ओळ तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या समय जेजो क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्घां दिया. सदांच अर्घां दिया. आतां हें एक वर्तें देण देवान आमकां फावो केलां. आतां ह्या दिसांनी आमी अर्घां दिवचे कित्याक म्हूण सांगल्यार आमकां इतलो पावस आयलो, इतलें वादळ, इतलें आवरो येणे ताणे आयले, पूण आमच्या घरची आमची सैरी धैरी साबीत आसा देवाक आमी अर्घां दिवचे आनी कश्टांत आसल्या खातीर आमी मागोवंक जाय. आतां देवाक आमी कित्याक अर्घां दिवंक जाय? पयल्या सुवातेर देवान आमकां ह्या संवसारांत आपयला, देवा संवसारांत आमकां रचला आनी आमकां भाव भयणी दिल्यांत, आवय बापाय दिल्यांत, आमचे आमचे समाज शांत समाधानीन आसा, आमच्या जिवितांत आमकां बरें काम दिलां, आमकां बरी भलायकी दिल्यात, आमकां वाडोवन आमची भुरगीं दिल्यांत आनी आमकां तालेंतां दिल्यांत, आमकां बुदवंतकाय दिल्यात, आमकां हात पांय दिल्यात. थोड्या फावटी हात नातिल्ल्यांक पांय नातिल्ल्यांक पळयता आसतना आमी चिंतूंक जाय, देवान आमकां हात दिल्यात, पांय दिल्यात, दोळे दिल्यात, कान दिल्यात, आमकां उलोवंक जाता, आमकां आमकां एक काम आसा, आमकां एक घर आसा, आमकां एक पाकें आसा, आमच्या पॉकेटींत दिल्ले पयशे आसात, बँकांत दिल्ले पयशे डेपोजीट आसात, ही आमची सैरीन धैरी आमकां भेट दितात, शेजारची आमकां भेट दितात, आमचो मोग करतात, आमचो हुस्को करतात, आमी कशीं आसात म्हूण विचारतात. आमकां गरज पडले जाल्यार अस्पत्र लागीं आसा, इन्शुरंस आसा, भद्रती आसा, सगळें देवान दिलां. सगळें देवान अशें म्हणटा आसतना कश्ट अनवरां बेजाराय खंत दूख आमच्या कुटुंबांत आसा, पूण जाल्यारय आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय, कित्याक ताची बेसांवां जायतीं आसात, हजारो हजार बेसांवां आमच्या जिवितांत आमकां देवान दिल्यात. आतां आमी गल्फ गांवांच्या थोड्या राष्ट्रांचेर नदर मारली तर आमी पळयता मिल्यागटल्यान लोक आजिनी मरुभुमींत वळवळोन आसा, प्रायस्त भुरगीं भलायकी नासतना, खावंक जेवंक नासतना, नितळायची ती सवलताय नासतना. तशें म्हणटना आमी देवाक कितले अर्घां दिल्यार ही पावना, त्या देखून सांग पावलां आमकां अपुर्बायेन सांगता आमी सदांच देवाक अर्घां दिवंक जाय. तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या समय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्घां दिया. तर मगाळ भाव भयणीनो, कुटुंबा विशयंत आमी येदोळ म्हणसर अपुर्बायेचो विमर्श केलो, जायत्यो संगती आमी शिकल्या, जायत्या संगती विशयार आमी विचार आचार केलो आनी ह्या संदर्भार आमकां गरजेचें कितें? आमी क्रिस्तांवचे पाटलावदार जावन, क्रिस्ताचे शिस्त जावन पयल्या सुवातेर आमच्या कुटुंबांत माया मोग बक्षनाचो स्पिरीत, इश्टागतेचो स्पिरीत, एकामेका आमी इश्ट म्हणून एकामेका आदारसून सुदारसून जिवनसो तो स्पिरीत आमचे थंय आसा करूंक गरजेचे. बक्षनाचो स्पिरीत आनी मागण्याचो स्पिरीत, आनी मागण्याचो स्पिरीत आमचे थंय वाडोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. कशें हांवें सुरविल्ल्या आंकड्यांनी सांगिल्ले प्रमाणे कसो आमी वेळ मनोरंजनाक दिता, विषय उद्घेवंक दिता, कुडीच्या व्यायामाक दिता, कुडीच्या कणा जेवणाक दिता, अशेंच आमच्या भाव भयणी खातीर आनी आमच्या शेजारा आमच्या इश्टामंत्रा खातीर आमचो वेळ आमी सक्रिफीस करून तांच्या घरा भेट दिता. तशेंच हरियेका रितीन हरियेका वाटेन आमी आमचो वेळ खर्च करता आसतना देवा खातीर म्हणी हरेक दीस 10-15 मिनटां एक ल्हानसो तेर्स, एक आमोरी, बायबल वाचचें, थोडी मागणी म्हणची, जाता जाल्यार आमी ताचेर नियाळ करचो. अशें आमी देवाच्या किर्तनांनी देवान दिल्ली ती भक्ती गीतां, देवाची भक्ती गीतां आमी आयकून किर्तनां आमी गावून आनी भक्तीक गीतां आमी आयकून आमच्या जिवितांत जाता तितलें बरेंपण हाडून आमच्या कुटुंबांत जाता तितलो एकवट दादल्यान आनी स्त्रियेन भुरग्यांनी आवय बापायनी सांगता मेळोन आनी आमच्या वडिलांक, आमच्या आबाक आनी व्हडली मायक तांकां तांच्या उतर प्रायाचेर बऱ्या तरान बऱ्या मापान तांकां पळोवन तांकां सुशेग दिवन तांच्या जिवितांत आमी पावून तांचे कश्ट आमी उणें करून आमी
येदोळ विचार केल्ले प्रमाणे कशें आवय बापायनी धाकट्या भुरग्यांचो ल्हान भुरगीं आसतना तांची जागृत काय ताणी घेतली की तशेंच भुरगीं वाडटा आसतना भुरग्यांनी आवय बापाय जावंक जाय तांच्याच म्हातारपणाच्या काळार तांची साकरी करण तांकां धमकी दिनासतना तांच्या रागार केंडी नासतना तांकां खंयच्याच रितीन अवमान करिनासतना बऱ्या उतरांनी आनी समाधानीन दयाळान मोवळान तांकां पळोवन आमचे कुटुंबाचे जिवीत आमी ग्रेस्तकायेचे आत्मीक ग्रेस्तकायेचे जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करचे म्हणून ही एक विनंती तुमची विनंती हय मस्त बरें भारी एक अर्थभरीतारचो संदेश आनी भारी एक काळजाक लागता तसलो वो एक संदेशा सवे तुमची एक विनंती हय आमच्या सर विक्षका खातीर काजारी जिवितांत जिवनच्या कुटुंबां जिवीत जिवनच्या सर लोकां खातीर आमच्या भावांक आनी भयणी खातीर तर मोगाच्यानो याजाक बापा मारिफात आमी आयकल्लें हें देवाचें उतर सोरो फियोन बेबदे जावचें सोडून सोडा ना जाल्यार तुमचें सगळें जिवनच पिड्ड्यार जायत ताचे बदलाक पोयत रत्म्यान बरा आनी पोयत रत्म्यान बरें जाय जाल्यार वो सोरो पियोन आमाल जावचें सोडी जाय तें आमालान तावन आमी पयस रावपा जाय आनी पोयत रत्म्यान भरल्या करीत पोयत रत्म्याच्या स्पिरिता सवें तें आमाल आमी आपणाय जाय आनी ह्या जाग बापान सांगलें तें पवित्र पुस्तकच सांगता देवाचें उतरच आमकां सांगता अशें म्हणून सांगून आनी हांवें प्रयत्न केलें तें खंय तरी आसा हांवें वाचलां सोदया म्हणून सांगून तें म्हाका जिजून दाखोवन दिलें तर ते ह्या एका संदेशा मारिफात आमी आयसो हो एपिसोड अखेर करता वय मोगाच्यानो सोरो पियोन बेबदे जावचें आमी सोडून सोडी जाय ह्या जगान सांगल्या प्रमाणे भलायके पिये जे जाल्यार सदांय पियोंक नजो केदाळागी एपटी पियेत पूण हांवें सांगचें जाल्यार जेदना आमकां भलायकेंत इल्लेशें सड उणें म्हूण भोगता हे जिरवणेचें त्या संदर्भाक जिरवणे खातीर जाय जाल्यार एक पॅग जर तर वखदा प्रमाणे शेवचें जाल्यार तातूंत कांय सूख जावची ना पूण तें वखदा प्रमाणेंत भलायके खातीर म्हूण शेवी जाय न्ही पियोन आमाल जावन हांव तातूंत एक खुशी जोडटलो या ह्या रितीन हांव एक खुशयेचें जिवन जियेता ना सोऱ्यांत त्या वेळाक मात्र आमाल त्या वेळार मात्र एक आमाला मारपात की तें खुशी जावंक पुरो ती पूण ती आनाय ती खुशी ती खुशी आमकां मस्तू कश्टाक पावयता आमकांच न्ही पियेल्ल्या एकल्या मनशाक न्ही पियेल्ल्या एकल्या मनशां मारिपात ताचें जबाबदारीचें जिवन ताचें कुटुंबा सांग जियेता सगळ्या कुटुंबाची ते देसवट करता आयच्या तारखेर हांव तुमकां सांगतां सगळ्या संवसारांत सोरो पियोन कोणीय एकलो मनीस कुटुंबां सांग आतां जिवनचो मनीस उद्धार जाल्लो म्हणूनच ना देसवट जाल्ले जायते दाखले आसात पूण एकच एक कुटुंब सोरो पियोन ज्यो जिवनचें कुटुंब उद्धार जावना त्या देखून मोगाच्या न्हू सोरो म्हणलें तें आमाल पियोणें आमच्या कुटुंबा जिविताक भारी व्हरत्या रितीन तें मारेकार त्या देखून देवाचें उतरी सांगता सोरो पियोन बेद्दे जावचें सोडून सोडा तर मोगाच्या न्हू देवाचें उतर सांगता ताज्या बदलाक पोयत रत्म्यान बरा पोयत रत्म्याच्या स्पिरितान बरा पोयत रत्म्याच्या स्पिरिता सवें पोयत रत्म्याच्या आमालान बरा हांगा देवाचें उतर सांगता धर्मदूताची कृत्या अवस्वर दोन पोयत रत्म्याचें येणें थंयसर तें सांगून वो एक आंकडो अखेर करता म्हणटा देवाचें उतर पेंतेकोस्ताचे परबेसो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर सांगता मेळोवन आसले तेद्वा एकासणें कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मळबार तावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोन आसलेले त्या घरांत बरो तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हरियकल्याचेर वचून रावल्यो ते समेस्त पवित्र रत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वसा सक्ते प्रमाणे परकी बसांनी ते उलोवंक लागले पवित्रात्म्यांनी भरलेल्या वेळार अशें जाता आमच्या थंय बदलावान पवित्रात्म्यान भरलेल्या वेळार असले अमाल आमच्या थंय सोडटा आनी पवित्रात्म्या
पवित्रात्म्यान भरलेल्या वेळार पवित्रात्म्याचो स्पिरित आमच्या थंय वळटत आसतना पवित्रात्म्याचो उजवाडान आमचें जिवीत, आमचें चिंतापू, आमची मोत, आमचें काळीज, आमचें आमच्या जिवीताचो वाटो कुटुंबा जिवीत पुरो उजवाडता आसतना मोगाच्यान आमी फुल्ल पवित्रात्म्याच्या अमलान भरतां. तें अमाल आमचें जिवीत, आमचें कुटुंबा जिवीत नंदन करता. आनी तें अमाल पिवणें आमकां जायचे, ते पवित्रात्म्याचें अमाल पिवणें. आनी त्या अमाल पिवण्याक आमी भली जावया, त्या अमाल पिवण्याक आमी गुलाम जावया, आनी तें अमाल पिवणें मेळच्याक आमी सोदून या. आनी अशें आमचें कुटुंबा जिवीत आमी नंदन करया. आनी कुटुंबा जिविता विशयन आमकां इतली वर्ती अपुर्बायेची समजणी दिल्या याजक बापाक, तांकां आमी काळजान तावन आभारी जावन आसा. आनीक ह्या याजक बापाक आमकां पवकर दिल्ल्या त्या मोगाळा देवा बापाक, जेजूच्या नांवान पवित्रात्म्या सवें आमी ताका अर्घान दिवया. आनी तशेंच आमच्या याजक बापाक सर्वीक्षा तर्फेन याजक बापान तुमकां व्हडल्या मनान धाकटो सलाम. आनी देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. अर्घान तुका बापा, अर्घान तुका पुत्रा, अर्घान तुका पुत्रा, अर्घान तुका पवित्रात्म्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.